Hi everyone, welcome back to channel. सगळीं कशें तुमी आनी हांवूय बी बरो. सो म्हाका न्ही जायत कमेंट्स येयलेले जॉबा लागून, कुयट केसो केसो जॉब आसताय काय म्हूण. जॉब म्हणल्यार आतां तुमकां शॉर्ट एंड सिंपल हें करून सांगता. फर्स्ट थींग हावजमेडा जॉब आसता. हावजमेड म्हणटाय तें हिंगा घरांत क्लिनींग करपाचें, मागीर कोणी गेस्टां बी येताय तांकां सर्व करपा जाय, जायत भशेन काम जाताय ती जें कितें काम सांगताय तें करपा पडटा. तुमगे कफिलो कोण मॅडम आसा ती कितें काम सांगता तें करपा पडटा. भुरगीं आहल्यार भुरग्यांक चोवपा पडटा, मागीर तेंगे रूम आहाय ते सगळें क्लीन करपा पडटा बरे भशेन. सायड बाय कूक आहले कुकाकूय हेल्प करपा पडटा. ते भशेन जाता तें सगळें. कटींग बटींग करपाचें, भुरग्यांक इस्कला व्हरोन सोडपाचें ड्रायव्हरा वरी, मागीर तांकां परतून हाडपा पडटा. मागीर हे भशेन काम जायतें जाता तें. घरांतूय काम खबर आसताय ती सगळीं घरान साफ सफायेन सगळीं हे भशेन तें हावजमेडा काम जाताय. एक म्हणटा हावजमेड. मागीर केअर टेकर आसता, नर्स, जाणटेल्यांक जी मेडिसन मेडिसन दिवपा, तांकां तें गरम उदक आनी कितें जेवण लावपा, व्हीलचेरार घेवन भोंवपाचें, हें जे नर्सी कामां आसताय ती एक एक कडेन नर्स पासून आसता घरांनी. सो नर्सी कामां नर्सी पडटाय आनी जी बाकी दुसरी काम कितें सांगताय ती करपा पडटाय. कित्याक आमी दुसऱ्यांक गांवांत पोटा लागून येताय, काम सांगताय आयकपा पडटाय, ना म्हणपा मेळना चोय. सो हे भशेन जालें नर्स आनी हावजमेड. मागीर कूक आसता, लेडिजूय आसता आनी जेंट्सूय आसता. अरबीक जे आयटम आसताय मजबूस, मागीर आनी कितें जायते अरबीक आयटम आसताय ते थोडे तरी आयटम काडपा जाय, नाल्यार ती शिकयताय, ती दाखयताय. सो बेसिकली जे कुका फ्रायींग, मागीर थोडे केक बेक कितें करपाक काडपा जाय आनी कितें आयटम. सो सांगत तें तांकां कुका कामां जी कुका खबर आसताय चोय केशें करून जाता तें. कुकूय जाय आसता हिंग घरांनी. ओके, मागीर तुका एक्सपिरियन्स मेळटा अरबी जेवणाचें, पूण बेसीक कितें तें थोडें तरी शिकोन येवपा जाय. ओके, कित्याक अरबीक डिफरंट जाता आनी आमगे गोंयचें हें डिफरंट जाता. सो ते भशेन जाता थंय कुकाचें आसता. मागीर आमगेले हावज ड्रायवर जालो. हावज ड्रायवरागेर भुरग्यांक पावोवपाचें, मागीर सकाळीं उठून गाडी दिवपाचें. आनी जमिया जमिया म्हणल्यार सुपर मार्केट, सुपर मार्केटान वचपाचें, मागीर ती खूंय धाडटाय थिंग वचपाचें, कोण टेलराक वच आनी खूंय वच. ते भशेन हावज ड्रायवरा ड्युटी येता सगली. ओके, हिंग येयलें म्हणटकच मागीर तुमकां ट्रायल दिवपा पडटा, लायसन्स काडपा पडटा, तें पास जावपा जाय, मागीर सगळें हिंग गेलें म्हणटकच तें जाता. ओके, आनी ड्रायवरागे ड्युटी तांकां घेवन वचपाची, हाडपाची, परतून घराक पावोवपाची, ते भशेन जाता. ओके, कोण ड्रायवर आहाय ते तुमकां खबर आसता चोय. हिंग येयलें म्हणटकच मागीर तुमकां रस्ते बी शिकपा मेळटाय, सगळे रस्ते जे कितें सिग्नल्स आहाय आनी कितें आहाय, रावंडा बोर्ड आहाय, सगळें मागीर तितून कळटा तुमकां. कळ्ळें तुमकां न्ही? हांव जस्ट बेसीक सांगता. घरांतलो ड्रायवर सकाळीं उठपाचें, गाडी धुवपाची, जितले आसताय ते 5 गाडयो 6 गाडयो कितल्यो गाडयो आसता ते धुवपाचे. कंपाउंडान उदक मार म्हणल्यार उदक मारपाचें, आनी कितें कर म्हणल्यार आनी कितें करपाचें, सांगता तें काम करपा पडटाय. आनी कित्याक आमी हिंग येयले काम करपा. ओके, मागीर I D जाता, सिवील I D, एक म्हयन्या उपरांत मेडिकल वेडिकल जाता, I D जाता. I D जालें म्हणटकच मागीर हॉलिडे बिलिडे वचपा मेळटा. तेच भशेन हावजबॉय, हावजबॉय म्हणटा ते घरान क्लीन करपाक, कंपावंड, गार्डन, हाजरा माड आयल्या आनी कितें आयल्या, वाजां उदक आयलें, मागीर ती दिवानी आसता ती क्लीन करपा पडटा. सो हे भशेन ती हावजबॉयचेंय काम जाता. हावजबॉय म्हळ्यार क्लिनर, कितें सांगिल्लें तें करपा पडटा, केसलेंय काम जावं तें, कितेंय जावं तें, सकाळीं जावं आनी सांज जावं, खंयच्या टायमार सांगत त्या टायमार वचपा पडटा आनी तें करपाचें. तेंगे सिटींग एरेंजमेंट सोफा बी आसता भायल्या उद्दान, जावं बरें गार्डन आसता आनी कितें आसता, गाडी धुय म्हळ्यार गाडी दिवपा पडटा, हावजबॉय सगळें करपा पडटा. एक एक कडेन ड्रायवर आसता, हावजबॉय आसता, कूक आसताय. सो मेडन करून अशें करून रुमा दीस काडपाचे एकमेकाचो सांगातान. ओके, जायते नॅशनलिटी आसताय, इंडियन, गोवन, पाकिस्तानी, बांगलादेशी, मेडन करून दीस काडपा पडटाय. ओके, सो हे भशेन क्विट काम जाताय. कंपनी आसता, कंपनीनूय कितें जाता, कंपनी विजा सेपरेट आसता, घरांतूय विजा सेपरेट आसता, कित्याक विजा नंबर सेपरेट सेपरेट आसताय ते, ते भशेन जाता तें सगलें. ओके, कोणा जाय जाल्यार येवपाचें. चोय आमी गोंयांत काम करपाक लजताय, पूण हे कंट्रीन येयलें म्हणटकच ती काम कितें सांगता तें आमकां करपा पडटा. सान्नी मार जाल्यार सान्नी मार, आनी कितें जालें आनी कितें कर करपा पडटा न्ही. कित्याक आमी आमगे फॅमिली लागून येताय, पोटा लागून येताय. येयलें जाल्यार काम करपाचें, बरे भशेन मनान काम करपाचें. 2 वर्सां कॉन्ट्रेक्ट आसता, 2 वर्सां मागीर पयशे वाडयताय, सॅलरी वाडयताय. आज जी कुयटा रेट आहा ती 290 आहा एक दिनारा. सो ते भशेन जाता तें सगलें. ओके, सो लॉसपा न्ही आनी कांय जावपा न्ही. बरे भशेन पाशेंसान काम करपाचें. गाडी चलयत जाल्यार गाडी बरे भशेन चलोवपाची, डॅमेज बेमेज करपा न्ही चोय. आनी आपल्यागे हॉनेस्टीन काम करपाचें. कॅमेरा बॅमेरा सगळें आसताय. ओके, सो हे भशेन जाता तें काम. कळ्ळें तुका न्ही? आनी कितें म्हणया, आमगे फॅमिली आहाय थिंगा रावताय, पोट तर भरपा जाय, प्लेटीन जेवण तर पडपा जाय. हांवूय कोत्ता चोय, मुगे पोटा लागून कोत्ता. कितें करया, कोण मुगे प्लेटीन जेवण घालतलो? चिंतून चिंतून करपा पडटा, सेक्रिफायस करपा पडटा. ओके, सो हांवें तुमकां सांगलो चोय मुगे जॉब न्ही एक दीस ना एक दीस जातो, खूंय तरी जातो म्हूण. पाशेंस काडलें, 9 म्हयने पाशेंस काडलें गोंया चोय, पेशेंस काडलें, फायनल जालें. करया दीस सदां ही आतां 5 बोटां सारकी नाय. कितें आतां करपाचें, एक एक दीस एक एक दीस बरो आसता, एक एक दीस वायट आसता, एक एक दीस सुबेज काम पडटा आनी कितें जाता, हें सगळें डिपेंड. मागीर तुका सिटीनी वचपा मेळटा, आमगे गोंयकार मेळटाय, चर्च आहा, सगळें आहा बरे भशेन. मुगे व्हिडियोन तुमकां सगळें चोवपा मेळटलें. धाकटो शॉर्ट एंड सिंपल व्हिडियो केलोलो. सिटीन गेलो म्हणटा मागीर बरें जातलें. मुगे कोण फ्रेंड सर्कल आहाय आनी कोण आहाय फॅमिली मेम्बर्स सगळीं म्हाका मेळटलीं. आतां कोण मेळ्ळो ना चोय. एक ल्हान ल्हानशे अपडेट आतां सद्या हांव दितां अंटील मुगे I D जायसर. आनी बाकी ओके, तुमी बरें करून रावाय. I P I J good रावाय. कितें कमेंट आहा तें कोराय, म्हाका टायम मेळटा तेन्ना हांव विडियो करतलो. ओके, सो हे भशेन कामां जाय, कामां येवपाचें. तुमगे प्रोफेशन कितें काम तर शिकोवन येवपाचें गोंयासान. कसली एक लायन, ड्रायवींग, कुकींग, हावजमेडाचें जावं, आनी बरें मनान येवपाचें, बरें काळजान आपूण काम करता म्हूण दवरून आसता. आनी दुसरी आहाय, हॉस्पिटलांनी कामां आहाय, बँकांनी आहाय, जायते कडेन आहाय. तुमी शिकल्या ते प्रमाणे तुमकां जॉब मेळटलो. ओके, आनी लास्ट थींग, जेवण बी सगळें बरे भशेन मेळटा चोय. सकाळीं ब्रेकफास्ट, लंच, डिनर, आनी मागीर आनी कितें फ्रुट्स खावपा मेळटाय. मागीर म्हयनो जालो सॅलरी मेळटा, रूम बरो आसता, रुमा एसी आसता, आनी सगळी तुका फेसिलिटी आसता. तुका बरें ना पडटा तेन्ना मेडिकल बी आसता. सो ते भशेन हिंगा लायफ जाता. ओके, आनी आनी कितें काडपाचें दीस येयले ते बरे भशेन खुशालकायेन काम करून, काम तें काम हुंय ना जाल्यार खूंय करपाकू पडटा चोय, हात पांय झरोवपाकू पडटा. हे भशेन जाता तें लायफ. सो आयचे व्हिडियो इतलें. बाय बाय, मोग आसूं. चॅनल न्यू आहाय चॅनल सबस्क्रायब करा, शेयर करा, लायक करा. See you friends, bye.